18 जून गोंयच्या गोंयांत क्रांती दीन म्हणून साजरो केलो वता आनीक फोंड्या तालुक्यांतल्या मगो पक्षा माध्यमांतल्यान आज आमी ह्या हुतात्म्या कडेन आमी आज आर्गां ओंपल्या. ह्या जे हुतात्मे आसा तांणी गोंय स्वातंत्र्या खातीर लढो उबारलो तो हो दीस आज गोंयभर साजरो जाता आनी मगो पक्षा म्हणजे फोंडा मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान आमी आज हांगा आर्गां ओंपपाक आयिल्ले आसा. गोंयांत स्वातंत्र्य जें मेळ्ळें तें आज आमचो राम मनोहर लोहिया हांणी आज ही 18 जुनाक पयली हें पेटयली स्वातंत्र्याची आनी त्या खातीर आज गोंयांत स्वातंत्र्य 19 डिसेंबर सगळ्या गोंयकारांक ऑलरेडी म्हाका दिसता केंद्रीय सरकारान BSNL आनी MTLाक सांगिल्लें आसा की चायनाची जितली तुमी जें कितें परचेस करता आधुनीक तंत्रज्ञान BSNL किंवा MTL तें बॅन करचें आनी त्या खातीर तातूंतलोच एक भाग म्हणून गोंयांत हांव जनतेक सगळ्यांक आव्हान करता की तांचे जे गुड्स आसा मागीर मोबायल म्हण कितले ते तरेचे जे वस्तू आसा त्यो बॅन करात म्हण आयच्यान ह्या क्षणाच्यान तुमी ते बॅन करचे सगळ्यांनी, इतल्यान तांकां धडो शिकतले अशें आव्हान आमी करतात. आज कोरोनाचो COVID-19 जो आसा तो आज गोंयांत सगळे कडेन फैलावता. त्या खातीर प्रत्येकान आपूण जबाबदारीन वागूंक जाय.